भोमोगा जन तुमका समेस्तांक भागी पुनर्जीवनपणाचे फेस्त आणि वैयक्तिक पुनर्जीवनपणाचो अनुभव हांव मागतां. ह्या मिसाच्या बलिदानाची त्या समा वाचून सांगतां. जल्मदिवस आचर्षितात रिचर्ड पिंटो दहीसर, जोसेफ डिसिल्वा सावंतवाडी, रियोना फेर्नांडीस सांतकाटे, ग्लेविटा डिसोजा विक्रोली, क्लेविटा डिसोजा, रॉबर्ट आणि इव्हलिन मास्कारेनस बोळकुंजे, एडन लोबो पुणे. हांका जल्मदिवसाचे शुभाशय मागता. तशेंच काजारसो वार्षीक दिवस आचरशितात रॉबर्ट आणि इव्हलिन मास्कारेनस बोळकुंजे. देवाक अर्घान होकलाब दितात विन्सेंट रॉड्रिगस पानीर, आश्वार्ड लेवीस बरिवली, ग्लेनिन प्रकाश दुबई आणि कुटुंब दुबई, शांती नरोना कुवैत, रासेल डेसा विक्रोली, रोशन आणि विजेता अल्मेडा तोट्टाम, विल्सन फ्रांसिस डिसोसा पाडील, जेरोम सांगतीस किरेम, स्टॅनी रीटा रूडी डिसोजा मलवानी मुदरंगडी, प्रीतम डिसोजा वालाचिल पदव. आपल्या तसा बसत मिसान दितात रॉल्विन पिंटो शिरवा, प्रीतम बँगलोरू, मार्टिन पिंटो हाच्या बेळगाव हाच्या बऱ्या भलायक बसत, सरिता आणि प्रकाश डिसोजा दुबई, जेडन रोड्री गस मालाड. आता सरलेल्या बसत मीस आ फुलकदली आत्म्या बसत मीस दिता सिल्विया डिकोस्टा कुवैत, देवादीन विनीता रोड्रिगस किन्निगोळी, देवादीन इसिदोर डी अल्मेडा, देवादीन अँड्रू रोमन डी अल्मेडा, देवादीन बेनेडिक्टा रोजारियो विरार, देवादीन रोसिना डिकोस्टा मँगलोर, देवादीन उर्बन दांतीस किन्निगोळी, देवादीन बेनेडिक्ट रोड्रिगस साकिनाका, देवादीन गास्पर मंतेरो ताने, देवादीन मंतेरो आणि डिसोजा गेल्या कुटुंबातल्या सर संध्या बसत मिस्तिता वीणा हेराल्ड पिरेरा ताने, देवादीन सेलिन डी कोस्टा ताने, देवादीन मेरी लोबो बचपे, देवादीन फिलोमिना जॉन लुईस फास्किन ग्रिगरी आणि लिगोरी मिनेजस संताक्रुझ, देवादीन डॉमिनिक फेर्नांडीस बोळा कुटुंबात सरलेला सर मलकड्या बसवतो मिस्तिता ऑजवल्ड डिसोजा फजीर, देवादीन जुलियाना डिसोजा नवी मुंबई कुटुंबात सरलेला मलकड्या बसवतो मिस्तिता नवीन पिरेरा बाईंदर, देवादीन अनिल फुटाडो दमस्कस स्ट्रीट, देवादीन दल्या अल्मेडा गेल्या कुटुंबातल्या मलकड्या बसत मिसिता विन्सी अल्मेडा कुंदापूर, देवादीन लिल्ली आणि फिलिप पिकाडो कुंदापूर, देवादीन सिल्वेस्टर आणि सेलेस्तीन पिंटो कुंदापूर, देवादीन ॲग्नेस लोबो सारीपल्ला, देवादीन आर्थर जेरोम डिसोजा विक्रोली, देवादीन एस्तेल आणि सिमंड कास्तेलिनो, इग्नेशियस आणि अँजेलिन आरान्ना, देवादीन स्टॅनी सल्डाना कुलशेखर, देवादीन स्टॅनी सल्डाना मैसूर. ह्या तेसांवां सांगता आम समेस्तांची तेसांवां ह्या भोपवित्र वेदीचेर दोन ह्या पासकाचे फेस्ताचे मीस दबाजी रितीन आणि भोव भक्तीपणी आम्ही भेटूया. प्रवेश गीत आम्ही गाऊया सम्यक दिन असोया गीता बुकांतले गीत नंबर K1 पेज नंबर 277. अंतर घुसपटलो सूर्य उदयलो जेजू पूर्ण जीवन झालो संसारात प्रकाश बनलो हालेलुया हालेलुया विस्मरणांत जीवन झालो आणि केदी स्मर सुन हालेलुया हालेलुया विस्मरणांत जीवन झालो आणि केदी
स्मरण सोना शबावन निबणीनो एफस्क दिशा सम्रमेक मीस बटोंकू अमें अंगसर संगत जमला वस्तों अमकन समय तैयार करिया अंदजन सो पस्क सुगुटु अमें बरातर पुरगटोंकू अमका या बड़ार आयती करिया बापा छे अनि पुता छे अनि पवित्र आत्मा छे नावे आमेन आमचे समय येशु ख्रिस्त छे कृपा देवा समोग अनि पवित्र आत्मा सो एक कोट तुमचे सो वे आसो तुमचे सो वे आसो मुगाच्छा भावन निबड़ीनो चाळीस दिसांची पस्काची या तयाराई करन एक्रिसमसच्या वेळार जैतो प्राजित सक्रिफीस अंदशंस मागणे करन आम्ही अमकंस तयार करन आयल्या आणि आज प्रत्येक तरान हे पस्काचे परब आणि आचरण करतासतना हे जेजूचे जीवन पण आम्ही उडास दवरन या वेळार कष्टा वेळार कष्टांत आवन सुखाक अंदशंस पिडेतावन बरा भलायकेक आमी पाय धरूंक येता आसतना प्रत्येक तरान हो ही जळची वात आमकां उजवाड हाडून दी अंदशंस आमच्या जिवितांत कश्ट तावन आमी बरें जोडूंक अंदशंस काळोखा तावन देवा थंय येवंक आमकां ही वात ह्या वेळार आमकां एक आदर्श जावन दी जशें आमच्या काळजांत देवान ही जळची वात पेटयल्या आमच्या बाप्तिजमा वेळार अंदशंस त्या वेळार आमच्या बापायंक तशेंच आमच्या पदोरनेक मदोरनेक तिजळची वात देऊन हौस वाड त्या भुरग्याच्या जिवितांत फांकून दे तशेंच ही जबाबदारी तांकां दिल्ली जावन आसा आनी हीच जबाबदारी आमी आमच्या जिवितांत करता हर एका पासकोच्या फेस्ता वेळार आमी हिजळची वात पेटोवन हे जेजूचो उस वाड ह्या संवसारांत तशेंच आमच्या जिवितांत फांकून दी म्हणून आमी मागता आज जर तर आमी येदळ काळोखांत आसावं जाल्यार ह्या उजवाडांत आमी येवंक ना जाल्यार देवा तावन बक्षणें ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागोवन घेवया सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्या उसरून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उसरून वायटा धरून आनी बरें सांडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पसून भगे सदांत सांगता मरी सगळ्या देवदूतांनी भोगता आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हण प्रार्थना मागता सर पदवेदा देव आमची काकूळ करूं आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सस्नाच्या जिवितांत पावूं आमेन सोम्या काकूळ कर सोम्या काकूळ कर ईसा काकूळ कर Good.
तार वैभवा पासो आमी तुका वागंता सुमिया जेजू क्रिस्ता बापाचा यज्ञा स्तुता सुमिया देवा देवाचे शेळे तू संसाराचे पाप करता आमची ताकद तू बापाच्या उजव्या बसला आमचे मागणे मानून घे तिच्या पवित्रज्ञा सांगती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पोवी एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थुया या वेळार आमची मागणी ह्या तरे मुखार आमी दवरुया. देवा आमच्या स्वर पदवेदारा बापा, आयच्या दिसा तुज्या पुता जेजूक तुवें मेल्ल्यांतलो जिवंत केलो आनी ताच्या संगात आमकां काळोखांतनी भायर काडून उजवाडाक पावयली आनी गुलामपणाचे बंदपास तुटोवन तुज्या स्वतंत्र भुरग्यांचे सुख भोगोवंक अपरिमीत मोगान आमकां फाव केलें. देखून व्हडा संतोशान तुजी वाखाणी आमी करता आनी आयच्या दिसाचो संतोश आमच्या काळजांनी सांबाळून सगळ्या मनशांक जेजूच्या पुना जिवनपणाची बरी खबर उकळीत करूंक आनी अशें तांकांय पासकाचे संतोशान वांटो दिवंक आमकां कृपा दी म्हूण मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सुवें पवित्रात्म्याच्या एकवटांत जियेत आनी राजोड चलयता ससनाच्या ससना. धर्मदूताची कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. तवळ पेद्रून उलोवंक सुरू केलें. जुवावन स्नान परगटलें त्या उपरांत गलिलेयांत सुरू जावन अख्ख्या जुदेयांत कितें घडलें तें तुमकांच कळीत आसा. देवान कशें नाजरेच्या जेजूक पवित्रत्म्यान आनी पदवेन माखलो ह्या विशयांत तुमी आयकला. तो सगळ्यांनी बरें करीत आनी देंवसाराचे पदवे काल आसलेल्यांक बरें करीत गेलो कित्याक देव ताचे संगता आसलो. आनी जुदेवांच्या गांवांत आनी जेरुजलेमांत ताणें केल्ल्या सर्वाचे आमीस साक्षी. हे कुर्सार उमकाळावन ताका ताणी जिवेशी मारलो पूण तिसऱ्या दिसा देवान ताका जिवंत उठयलो आनी तो दिश्टी पडोवंक निर्मेले. सक्कड लोकांनी पूण देवान पयलेच नेमलेल्या साक्षीदारांनी म्हणजे आमी मात्र ताका पळयलो. देवान ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो उपरांत आमी ताचे संगता जेवल्यांव आनी पियेल्यांव आनी आतां देवान ताका जिव्यांसो आनी मेल्ल्यांसो नितीकर्त नेमला म्हणून लोकांक परगट करूंक आनी त्या विशयान साक्ष दिवंक जेजून आमकां ताकी दिल्या. ताका सत्मंतेल्या सुमेसांक ताच्या नांवां मरिफात पातकांचे बोक्सानें मेळटा म्हणून सुमेस्त प्रभादी रुजवात दिता ते. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस्मरान दिन वासुया
कित्याक तो बोरो ताची विश्वासी दया सासनाक बाळता तर इज्रायल ताका वाकनून मोनो तासो विश्वासी मो सासनाक बाळता दिसो सर्वे सोरान सर्वस्वराच्या उजव्या हातात जईत वेला ताच्या उजव्या हातात महात्कार्या सलैल्या हाव मोर सोना हाव जिवंत रावतलो आणि सर्वस्वराची अद्भुत कार्या वर्णितलो सर्वेस परानस केलो या दिसा आमी संतोष उल्लास करूया बांध्यानी नाका म्हणून उडयलो फात झालो बांधपासो मोल्या फात आपले सर्वेस पराचे काम हे हे पळेवन आम्ही थाटात जाता सर्वेस पोरानस केलो त्या दिसा आम्ही संतोष उल्लास दिसो सर्वेस पोरानस केलो त्या दिसा आम्ही संतोष उल्लास सांग पावलान कॉलेजच्या घरांक पळयल्या पत्रांतले वाचप बाबा भयणीनो क्रिस्त सांगता जर तुमी जिवंत जाल्यात तर सर्गेचो वस्तू तुमी अत्रे गा ते क्रिस्त देवाच्या उज्या बसून आसा संसारी वस्तूक गमान दिनासतना सर्गेच्या वस्तूंचे सर गमान दिया कित्याक तुमी मेल्यात तुमची जिणी क्रिस्त सवे देवातें लिपोवन आसा आमची जिवीत जावन आसतल्यो क्रिस्त प्रत्यक्ष जाता त्या वेळार तुमी ताची सांगता महिमेक प्रत्यक्ष जातल्यात देवाचे उतर हे देवाचे सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सांजवा प्रमाणे समया जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुमिया आयतारा फांत्या फरार उजवाडचे आदी मागदलाची मोरी फोंडा सरशी आयली थंय समाधेच्या तोंडाक दवरलेली शेळा पाटी लोळयली तिणें पळयली
तो वळती सिमाव पेत्रू आणि जेजूकू मगासो जाऊन असल्या शिसा लागी धावून येऊन म्हणाली, सोमयाक फणांतलो कांड वेला आणि ताका खंय दवरला म्हण आम्ही नेणा. तेदवा पेत्रू आणि तो आणि एकलो शीस समाधेशी भायर सरून गेले. ते दोघी धावत गेले, पूण तो आणि एकलो शीस पेत्रू प्रास वेगी पावलो. ताणें बागोवन तेळण पळयतना धरणीर पडलेलीं सणाचीं वस्त्रां ताका दिसलीं, पूण तो भितर गेलो ना. ताज्या फाटल्यान सिमाव पेत्रू येवन सीदा समाधे भितर रिगलो. थंय ताणें धरणीर आसलेलीं सणाचीं वस्त्रां देखलीं, पूण जेजूच्या मस्तकाक रेवडायलो तुवालो त्या सणाच्या वस्त्रां सांगता नासतना बरे विंगड दवरलेलो ताका दिसलो. तेदवा समाधे सरशीं पयलें पावलेलो तो. आनी एक शिशी भितर सरलो आनी ताणें देखलें आनी सतमानलें. तो मेल्ल्यांतलो परत्यान जिवंत जावंक जाय आसलो. ही पवित्र पुस्तकाची सांगणी तेदोळ पर्यान तांकां समजाली ना. समया जेजो क्रिस्तचे शुभ वर्तमान हे वाखणी तुका क्रिस्त. जिवंत क्रिस्त तई मुझ्या मोगाशा भोवनो निबडिनो. जर तर आमी पवित्र पुस्तक वाचला या वांजल वाचला, थंयसर चार वांजलिस्तांनी जेजू विशयांत जायती बरी खबर बरयल्या. जे मिसावून जेजून केल्लें आनी तशेंच ताच्या जननां विशयांत, तशेंच मिसां विशयांत, शिसांच्या आपोवण्या विशयांत आनी अखेरेक ताच्या मरणा जिवनपणा विशयांत. जर तर हें उतरां आमी पळयता जाल्यार ह्या नव्या सल्लोसो अरंभ कितें जावन आसा. पन्नास सल्लोसो अरंभ जेजून देवान हो संसार रचल्या विशयान जावन आसा, पूण नव्या सल्लोसो अरंभ आमी पळोवंक गेल्यार जावं बरो वांजल वाचतना आमकां भोगता जेजूच्या जनना विशयांत, ताच्या वंशावळे विशयांत, तशेंच गाब्रियेल दूत मरियेक बरी खबर हाडिल्ल्या विशयांत, आनी तशेंच उपरांत गवळ्यांनी तशेंच तेगा रायांनी जेजूक केल्ली भेट विशयांत आमी जाणा जाता. पूण जर तर गुंडायेन आमी पळयता जाल्यार नव्या सल्लोसो अरंभ कितें जावन आसा. जैत्या बरयणारांनी आनी तशेंच शिकप्यांनी सांगिल्लें जावन आसा नव्या सल्लोसो अरंभ जावन आसा जेजूचें पुनर्जिवनपण. जर तर जेजू पुनर्जिवंत जायनातलो जाल्यार थंयसर वांजली आसतनातलो आमी आसतनातल्या आज आमी क्रिस्तांव जातनातल्या. हेच खातीर आमी पळयता जर तर थंयसर नव्या सल्लोसो अरंभ जिवनपण जावन आसा जाल्यार आमी आमचो भावार्थ जेजूचेर कसोन आसा. हांगासर सांत पावल सांगता जर तर जेजूक जिवंत करून उठोवनातलो जाल्यार आमी परगट करचो संदेश व्यर्थ जावन आसा आनी तुमचोय भावार्थ व्यर्थ जावन आसा. मोगाळ भोवनो निबडिनो, जायते शिसांनी देवाचें उतर परगट केलां आनी सुमार 2000 वर्सां तावन जायत्या मिशनरींनी जेजूचें उतर जायत्या लोकांक परगट केलां आनी उपरांत तांणी देवाचेर आनी जेजूचेर प्रत्येक रितीन भावार्थ दवरला. आज आमकां कळीत आसा आमचो भावार्थ व्यर्थ जावंक ना, बगार तो थीर जावन घट जावन उरला, तशेंच ह्या भावार्थाचीं फळां आमी सगळ्यांनी अनुभव केल्यांत. तर आज जिवनपण आमी जेजूचें आचरण करता आसतना ही एक बरी खबर जावन आसा. जावं बरो त्या निमाण्या शुक्रारा एक वायट खबर पाड खबर लोकांक जाली आनी जेजू थंयसर मरण पावलो म्हूण तांणी चिंतलें आनी सगळें अखेर जालें म्हूण चिंतलें. पूण हांगासर जिवनपण एक बरी खबर जावन आसा, एक बरो भरवोसो जावन आसा ह्या जिवितांत मुखार वसोंक. जेजूचें जिवनपण हे संवसाराक कितें जावन आसा आमी पळयता. ज्या मनशाक मनीस जेजूचेर पाती येता त्या मनशाक जेजूचें जिवनपण एक बरी खबर जावन आसा. जो मनीस जेजूचो तिरस्कार करता आनी जेजूच्या विशयांत वायट उलयता त्या मनशाक जेजूचें जिवनपण एक वायट खबर जावन आसा, एक भिरांतची खबर जावन आसा. आमी पळयता त्या वांजलांत फरिजवांनी आनी अधिकाऱ्यांनी त्या पिलाता लागीं वचून सांगलें, त्या जेजूच्या पोंडाचेर तूं पारो दवर, नातल्यार ताचे शिस्त थंयसर येताले, ताची कूड ते व्हरताले आनी तशेंच लोकांक सांगताले तो जिवंत जाला म्हणून. आनी उपरांतली गणीत पयल्यांच्या गणिताचे की सडीत मारेकार जाताले. हे कित्याक ताणें सांगलें? कित्याक जेजू जिवंत जावन आसतना हे मिसां हांव काम करता आसतना ताणें सांगिल्लें जावन आसा हांव परत्यान जिवंत जातालो आनी हें लोकांनी आयकल्लें जावन आसा. आनी जर तर शिस्त ताची कूड व्हरतले आनी ती खबर दुसऱ्यांक फायस करतले जाल्यार तो सडीत मारेकार जावन आसा. मुखार भोवनो निबडिनो, आमी आमच्या जिवितांत पळयलां जो मनीस जेजू खातीर रगत वरयता
ते माटीर पोन सोडीत मारेकार जावन आसा. ज्या मनशान आपलं जिवीत जिवंताच्या काळार केल्याचे की सडीत कामां तो आपल्या मरणाच्या उपरांत करता. आणि हे रुजवात आम्ही पोवीस सभेंत पळयता. जायत्या माटीरांनी ते वारयले रगत थंयसर क्रिस्तांव समर्थची बुन्याद जावंक पावल्या. आज जेजून हेंस आमी पळयता जेजूच्या जिवितांत हेंस घडलां. आज जेजूचें जिवन पळोवन हे संवसाराक मारेकार कित्याक जावन आसा आमी पळयलां. जायते जाणांनी जायतीं फिल्मां काडल्यांत जावं बरो लास्ट टेम्पटेशन ऑफ क्रायस्ट हे डाविन्स कोड हे जायते रितीन तांणी फिल्मां काडल्यांत. आनी असो उद्देश एकच जावन आसा की जेजू जिवंत जावंक ना. जेजू कुर्सांतावन थंयसर सकला देंवलो कित्याक ते ताचे तेंतेसांव जावन आसले. आनी तशेंच थंयसर तो लग्न जालो आनी एक कुटुंब तो जिये लागलो. अशें जेजू मरोंक ना, जेजू जिवंती जावंक ना. आनी हेंस फोट जायते पोवटी लोकांनी त्या संवसारांत पासार केल्लें जावन आसा कित्याक जेजूचें जिवन पळोवन एक मारेकार जावन आसा ह्या संवसारांत. आज आमी क्रिस्तांवांक जेजूचें जिवन पळोवन कशें आचरण करता. आमी आज पास्कोची ही वात जळोवन आसा. जेजूच्या जिवनपणाचो पयलो गुर्त जावन आसा काळोखातावन उजवाडाक तें पयण. आतां काळोखातावन उजवाडाक आमी कशें पयण करता. ह्या देवी कुलो रेतीर मंदिरांत जायतीं वर्सां तावन आमी पळयता जायतो लोक ह्या रेतीर मंदिराक येता, रेतिरे करता. आनी रेतिरे करच्या लोकांक दोन भागांनी आमी वांटल्यार पयलो जावन आसा जायती मागणी करून येतात, तशेंच जायते विनवणे करून येतात, आनी तशेंच जायते गरजो घेवन ह्या रेतीर मंदिराक रेतिरे करूंक येतात. आनी दुसरे वर्गाचो लोक जे कितें देवान तांच्या जिवितांत बरें केलां ह्या संगतीक अर्घां दिवंक तीं ह्या रेतीर मंदिराक येतात. अशीं दोन तरांचीं मनशां ह्या रेतीर मंदिराक रेतीर करूंक येतात. आमच्या जिवितांत आमी जावं बरो रेतीरे केल्यात जावं बरो ह्या दोन कारणां खातीर आमी मागोवंक आनी नातल्यार आमी देवाक अर्घां दिवंक हांगासर आयल्यां. जायते पावटी लोकांनी ह्या रेतीर मंदिराक भेट करता आसतना कावन्सिलिंगांत बसून उलोवन आसतना आमकां समजता त्या मनशांनी जिविताच्या अकरेच्या भागांत ती आसात. थोडे पावटी यू अजना जावं बरो भायर पळोवंक ती संतोश बरी दिसतात, खुशालान दिसतात. जेन्ना तांच्या सांगता बसून आमी थोडो वेळ कर्सितावन जाल्यार कळी जाता की ती मनशां ती यू अजना जायत्या कश्टान आसात. आनी तशेंच तांच्या जिविताच्या ते अखरेच्या भागान आसात. आनी जावं बरो सुसायड करूंक ती चिंतात, जिवघात करूंक चिंतात. अशें आसता ती चिंतात जावं बरो अखरेचें चान्स, अखरेचें अवकास देवाक आमी दिव्या. जावं बरो देव कितें करता पळोवया. ह्या देवा तावन आमी बक्षणें जोडया, ताचे उपरांत आमी जिवघात करया म्हणून थोडे पावटी रेतेरेक आयिल्लीं आसात. पूण हांगासर त्या परगटकरच्या उतराद्वारी देवाच्या उतराद्वारी तांचें काळीज देवान बदललें आसा. आनी तशेंच तें चिंताप, तें जिवगताचें चिंताप तांणी पयस केल्लें आसा. आनी एक संतोशभरीत जिवीत तीं जियेल्लीं आसात. तीं काळोखातावन काळोखांत आयिल्लीं, तशेंच उजवाड घेवन तीं आपल्या घरा पाटीं गेलीं. आपल्या जिवितांत जायतें बरेंपण तांच्या जिवितांत जेजून केलें. आज हेंस बरेंपण काळोखातावन उजवाडाक आमकांय जेजू दिवंक आशेता. तर हांगासर आमी पळयता इस्रायल लोकाच्या जिवितांत असो काळोख जायत्या तेंपान जावन आसुल्लो. जावं बरो पयले सुवातेर झुजेक त्या ताच्या भावांनी धरिल्लें, आनी तशेंच धरन ताका इजिप्ता घरांक इस्माईल घरांक इकल्लें. आनी तांणी ताका इजिप्ता व्हरून थंयसर त्या जाग्यार तांणी दुसऱ्या मनशांक इकून अखरेक तो थंयसर बंदेंत पडलो. जावं बरो देव भिरांतीचो मनीस तो देवान आशिर्वाद का ताका घाल्लें, ताका स्वप्नांत देव दिश्टी पडटलो आनी जायते रितीन तो ताका शिकोवन दितालो. अशें आसल्यार सगळें बरें ताच्या जिवितांत जाल्यार काळोख त्या झुजेच्या जिवितांत आयलो. आनी त्या अंधकारांत जावं बरो त्या भायंत पडून आसतना त्या काळोखाच्या भुयारांत तो भोग मारला जावं बरो. ह्या जायते रितीन कश्टला जावं बरो हे काळोखाचो वेळ ताका भोव मारेकार जावन आसुल्लो. उपरांत इजिप्तांत ताच्या वयर वायट फिर्याद जोडली, आनी तशेंच ताका बंदेन गेलो. थंयसर ताका कश्टिल्लो जायतीं वर्सां थंयसर बंदेन तो आसुल्लो. आनी थंयसरी तो काळोखांत आसुल्लो. आनी काळोखांतावन तो उजवाडाक येता की ना गे म्हूण ताका कळीत नातलें. आनी अशें देवान ताचें योजन त्या झुजेतेन संपूर्ण केलें. आनी झुजेक त्या काळोखांतलो ताणें भायर काडलो आनी उजवाडाक हाडलो. आनी उजवाडाक मात्र न्ही बघा फाऱ्यावेऱ्याच्या अधीन दुसऱ्या जाग्यार ताका थंयसर स्थापीत केलो. एक परकी जावन आसलो, भायले देशाचो जावन आसलो. थंयसर इजिप्ता वचून दुसऱ्या स्थानार तो उंच उबारलो. आनी त्या वेळार देवान ताच्या थंय केल्लें योजन संपूर्ण जालें. आनी हांगासर त्या इजिप्तांत आसलेल्या लोकां थंय तशेंच इस्रायल लोकां थंय एक व्हड दुखोळ पडल्या वेळार ह्या
मनुष्याच्या त्या बुद्धिवंतकायेंत देवाच्या बेसवांत ते सगळ्या मनशांक बरें जालें. जावं बरो काळोखाच्या जिवितांत इस्रायल प्रजा आसली थंयसर ताका उजवाडाचें कीर्ण जावन सोजुजे थंयसर कारण जावंक पावलो. मुखाच्या भोवन आनी भयणीनो जिवनपुणी हिंस जावन आसा. इस्रायल लोकांक थंयसर जायते वर्सां जियेला उपरांत दुसरो फरायवरो आयिल्ल्या वेळार ताका भिरांत लागली. हे इजिप्तांत इस्रायल लोक सोडीत बलिश्ट जावन आसा म्हणून आनी अशें तांणी दुग्धूंक सुरू केलें. आनी उपरांत आमी पळयता त्या इजिप्तांत इस्रायल लोक जायतो कसटलो. जमरु झुजेच्या वेळार तांकां सगळें बरें आसलें, उपरांत तीं जायतीं कसटलीं आनी परतून तीं काळोखांत पडलीं, परतून तीं अंधकारांत पडलीं. आनी त्या वेळार देवान परतून उजवाड तांच्या जिवितांत हाडलो आनी तो जावन आसलो मोयजे. आनी मोयजे द्वारे देवान त्या इजिप्तांत आसल्या लोकांक बचाव केलें. आनी जेन्ना सगळे वाटो बंद आसात, सगळे संगतींत बंद आसा, थंयसर देव एक नवें सांव करता, नवें थंयसर तो स्थापीत करता. आनी हांगासर आमी पळयता इजिप्तांत आसल्या त्या इस्रायल लोकांक देवान परतून बसयल्या गांवांक पाटी हाडूंक येवजण केलें. सोंपरो थंयसर 10 खरगां देवन इजिप्तकारांक सडेत रितीन बलिश्ट आसल्यांक अस्कत करून थंयसर इस्रायल लोकांक पाटी धाडूंक ताणें प्रयत्न केल्यार थंयसर लोक पाटी येत आसतना त्या अरण्यांत तीं भोंवन आसतना तांबड्या दर्या मुखार येत आसतना परतून तांच्या जिवितांत काळोख आयलो. आनी मुखार दर्यो पाटल्यान ते इजिप्तकारांचे सैन. आनी हांगासर आमच्या जिवितासो 11 भाग म्हणून ताणें चिंतले आनी देवाक भोब मारली. आनी देवान परतून ताच्या जिवितांत एक उजवाड जावन पावलो. आनी तशेंच उदक थंयसर 2 भागांनी वांटून सुके धरणी वयल्यान त्या इस्रायल लोकांक पाशार जायशें ताणें केलें. मुखार भोंवन न्ही भयणीनो ह्या काळोखांत हांव उजवाड थंयसर जायत्या वेळार आमी इजिप्ताच्या जिवितांत त्या इस्रायलकारांच्या जिवितांत ह्या पवित्र पुस्तकांत हांवें पळयता जायत्या जाणांनी त्या काळोखांत हांव उजवाडाक पयण केल्लें आसा. शाश्वत रितीन पयण करूंक जावं बरो जायत्या वेळार हांव देवाचें येवचें जावन आसलें. आनी हांगासर देवान जेजूक धाडलें ह्या लोकांक शाश्वत रितीन काळोखांत हांव उजवाडाक हाडूंक. आनी हांगासर जेजून आपल्याच मरणा आनी जिवंतपणा द्वारे आमकांय सगळ्यांक बचाव केला. आनी हेंच काम देव आज करून आसा. आज आमच्या जिवितांत आमी पळयता असलेच काळोखांत आमी आसूंक बरो. आमी ह्या काळोखांत आसून उजवाडाक वेता आसतना हेंच उजवाड आमच्या जिवितांत सडीत प्रकाश भरीत जावंक जेजू एक कांटो जावन आसलो. जो मनीस देवाच्या विरोध काम करता ह्या संवसारांत देवा थंय तो ना जाल्यार जेजू हे त्या मनशाक एक अडखळ एक कांटो जावन आसा. आनी हेंस फरिजेवांच्या शस्त्रांच्या आनी ह्या जगांच्या जिवितांत थंयसर जाल्लें. हांगासर जेजू तांकां एक कांटो जावन आसलो आनी जेजूक काडूंक ताणें चिंतिल्लें. हांगासर त्या जेजूच्या त्या जिवितांत जायतें ताणें बरें केल्यार तांकां वायटच दिसलें. आनी अशें आसता ताणें शिस्तांचेर अपराध मांडून उपरांत जायते रितीन जेजूक दगदून 11 ताका क्रुसाचें मरण ताणें दिलें. कित्याक ते भियेले, कित्याक म्हळ्यार ते काळोखांत आसले आनी तांकां उजवाडाक येवंक ते आशेवंक नातले. आनी जेजून जेन्ना उजवाड ह्या संवसारांत हाडले थंयसर काळोखांत आसल्या मनशाक जेजू एक अडखळ जावंक पावलो, एक फातर जावन पावलो तांच्या वाटेर. आनी ह्या वेळार थंयसर जेजूक ते बंदेंत घालतात. पूण हांगासर देव ओगीस रावना. देव एक नवें सांव त्या मरणा द्वारे करता. आनी जेन्ना आमच्या जिवितांत आमी देवाक ट्राय करता या देवाक अवकाश दिता आमच्या जिवितांत देवाक एक सडीत रितीन आसरो आमी दिता आमच्या आमच्या जिवितांत आमच्या काळजांत तेन्ना आमच्या थंय एक नवें सांव येता. हें जावन आसा पयलें ह्या पासकाच्या परबेचो संदेश काळोखांत हांव उजवाडाक. जेन्ना आमच्या जिवितांत उजवाड येता जाल्यार आमी कितें करूंक आसा. दुसरें जावन आसा एक मिसांव देव जेजू मारिफात आमकां दिता. आयच्या वंजलांत आमी आयकल्या बरी थंयसर मरी मग्दलेन जेजूक सोदून आयली. जावं बरो शिस बियान तरतरून आपल्या घरांत ते बसले आनी ही स्त्री धैर्य घेवन जेजूक सोदूंक आयली. जावं बरो ते लावंक जावं बरो जस्ट पळोवंक थंयसर आयली. आनी त्या वेळार ती कितें पळयता, ती शिळा लोटून गेल्ली पळयता आनी थंयसर कूड दिसना. आनी अशें ती सोदून आयिल्ली तिका एक मिसांव देव दिता. आनी ती तितलेंच रवाना बगार ती पाटी वचून त्या शिसांक सांगता थंयसर जेजूची कूड दिसना. जावं बरो जेजू जिवन जाला. आनी अशें शिस परतून थंयसर धांवन येतात आनी थंयसर शिळा लोटुल्ली ती पळयतात. आमच्या जिवितांत जेन्ना जेजूक आमी सोदतांव जाल्यार
जाऊँ पुरो थोड़ा वेळार जेजू आमकां दिश्टी पडचो ना हें आमकां सडीत दैवीक अनुभोग जावचो ना पूण हांगासर एक मिसाव जेजू दिवन आमकां सर्वांक दिता. हे मरी मग्दलेनाच्या जिवितांत काळोख आसलो जेजू येवन थंयसर पातकांतचें भोगसून एक बरें जिवीत तिका दिलें. ताचे उपरांत परतून असो आसरो जावन आसलो जेजू मरण पावलो परतून काळोख तिच्या जिवितांत आयलो परतून त्या जिवनपणा द्वारे जेजून एक उजवाड दिलो. आज आमच्या जिवितांत जेजू थंयसर एक मिसांव दिता. आमचें मिसांव कितें जावन आसा ह्या मोरी मग्दलेनान तें मिसांव दुसऱ्यांक वचून सांगलें आनी तशेंच जायत्या जाणांक जेजू थंय हाडलें. आज आमच्या जिवितांत जर तर आमी खिणताव जाल्यार दुसऱ्या मनशांक ती जेजू थंय ना म्हूण जाल्यार तसो जबाबदारी आमची जावन आसा. आमी जिवन जाल्यार जेजूचो अनुभोग दुसऱ्यांक वांटला गे आमी जेजूक अनुभोग करून आमी ताच्या विशीं दुसऱ्यांक सांगलां गे हो जोडचो उजो आमच्या जिवितांत जोडून आमी दुसऱ्यांक उजवाड दिला गे हेंच आमी आज पळोवन घेवया. आनी तिसरें जावन आसा जेजूचें जिवन पळोवन आनी तशेंच स्वर्ग रावन थंयसर अखेर जायना बगर परतून जेजू येतलो आनी परतून आमकां देवा थंय तो एकवडटलो आनी हें जावन आसा दुसरें येणे जेजूचें आमी तयारय करनासांव. हर एका पासकांच्या वेळार आमी जेजूचें जिवन पळोवन आचरण केल्यार आमी परत्यान तो येतलो ताची तयारय आमी करता. आज आमच्या जिवितांत असो जेजूचो अनुभोग आमी करता आसतना हांगासरच आमचें जिवीत अखेर जायना बगार जेजूच्या त्या येण्याक परतून आमी तयारय करता आनी तेन्ना परतून तो येतलो तेन्ना आमकां तो बापा थंय एकवटयतलो. आज पासकाची परब आमी आचरण करता आसतना आमच्या जिवितांत जर तर काळोख आसा जाल्यार आमी देवातावन उजवाड मागोवन घेवया. जर तर आमी अंधकारांत आसा जाल्यार तसो प्रकाश आमच्या कुटुंबाचेर फंकोवया. जर तर कुटुंबां अंधकारांत आसात समाज अंधकारांत आसा जर तर इगस्मतां अंधकारांत आसा जाल्यार आमी एक प्रकाश जावया. जो जळची वात जेजून आमच्या जिवितांत केला तोच प्रकाश आज जेजू आमच्या जिवितांत ती फंकोवन दी आनी तशेंच आमी दुसऱ्यांक जिवनपणाची ही बरी खबर परगट करूंक जेजू आमकां आज तयार करून दी म्हणून आमी ह्या मेसेजा बलिदाना वेळार मागया. आमचो बाबार्थ आमी जेजू थंय उसारया. सत्मंता देवाक सर्पदारा बापा सर्गान प्रतिमेच्या रसनारा आनी जेजू क्रिस्ता तशें एकल्यासपुता आमच्या सुम्या संभवलो आमकां मरयता जल्मलो पोंस पिला ताका ताणें कसले ताका कुसा जोडलो तो मेलो आनी ताका आनी केपिलो तिसरे सामानांतलो परतून जेवण जालो सर्गा सोडलो सर्पदुता देवाच्या बसला आमच्या मोगाळा बापा ह्या पासकाच्या परबे दिसा आमची मागणी तुज्या मुखार आमी दवरता. आमी प्रत्येक रितीन मागता आमच्या इगसमते खातीर पापसाहेबा खातीर कार्दिनला खातीर बिस्पां येसाकां आनी लायिकां बसत आमी क्रिस्ताचे खरे साक्षी जावन जिवंक असो जिवन जेजूचो उसवाड ह्या संवसारांत फंकोवंक आमकां कृपा दी म्हण मागता. आयकमचें प्रार्थनीय सुम्या मोगाळा बापा आमी मागता आमच्या देशा खातीर जायत्या देशांत जायत्या जाग्यांनी थंयसर चुनावण जावन आसा आनी थंयसर बऱ्या सरकाराक ताणें विसूंक आनी तशेंच ह्या देशांत लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर वावुरच्या मनशांक तूं दी म्हणून मागता. आयकमचें प्रार्थनीय सुम्या मोगाळा बापा ह्या वेळार आमी प्रत्येक तरान मागता कोरोना व्हायरसांत कश्टांच्यो जायत्या पिडेस्तां खातीर जायत्या जाग्यांनी ह्या पिडेक वखद नासतना ती विस्तारून आसा आनी जायतो लोक ह्या पिडेक बली जावन आसा. ह्या वेळार प्रत्येक तरान आमी दुसऱ्या हंतार आसता आसतना प्रत्येक रितीन आमच्या जिवितांत तूं ह्या पिडेंत ती झुजोवंक भोळ दी आनी तशेंच लोकांक ह्या पिडेंत आवन तूं बचाव कर म्हूण मागता. आयकमचें प्रार्थनीय सुम्या आमी मागया आमच्या सुखासकी इराद्या पसोत असो जेजू आमच्या जिवितांत हो प्रकाश घालून दी म्हणून मागया. आयकमचें प्रार्थनीय सुम्या सर्गींच्या आमच्या मोगाळा बापा ही सर मागणी तुज्या मुखार आमी दवरता. आमच्या काळजांत आसलीं तशेंच आमी उसारलेलीं आनी तशेंच दुसऱ्यांनी आमकां मागोवंक सांगलीं ही मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सुम्या मरिफात आमेन. भेटोवणें गीत आमी गाव्या. सोम्याक दिन वासू ह्या गीता बुकांतलें गीत नंबर C44 पेज नंबर 114
म्हज्या मोगा शबाव निबडी नव म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेता दे बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जनपणाच्या ह्या बलिदाना वरवीं तुजी पोयस सभा नवो जीव आनी पोशण घेवन वाडत वेता हे मनांत दवरून पास्क परबेच्या संतोशान भरलेल्या काळजांनी ते आमी तुका भेटयता क्रिस्त आमच्या समया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमीन ते सर्वेस्पराय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासुया होय अशामी करूं फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वकाळी आनी सर तुका वाकणूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो पूण अधिक करून ह्या उत्तम दिसा तुज्या महिमेची किर्ती आनी वाखणी वरते दबासान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली दोस्त तो दुलोभ निरापराधी मेंढ्रो संवसाराचे पाप काडता तो आपूण मरोन ताणें आपणें आमच्या मरणासो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादान उल्लासा सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार भरला तुझ्या वैभवा उसर्गी तुका उसर्गी तुका उसर्गी तुका उसर्गी तुका सर्वेस्पराचे नावी येता ताका उसर्गी तुका बापा गोरोस्तुं पवित्र आनी सगळीं तुजी रसना तुका वाखणटा कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्रत्मचे सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजता उदेंती तावन आसतम ते पर्यंत तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक आशापरसा तूं जमयत आसाय देखून बापा कालतेपणी हे आमी मागणें करता तुका भेटवंशाक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्रात्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावंशाक तूं पवित्र कर ताचीच आजना पळोवंक आमी हो संस्कार संभ्रमता तो परत दीन जालो त्या रातीन ताणें उंडो घेतलो तुका दीन वासून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणे हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसूत समर्पणची त्याच परी जेवण आसतना काळज घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपले सांग दिली आनी म्हणे तुम्ही सुमेस्त घेयात आनी हांतले पियात ही म्हज्या रक्ताची काळज नव्यान सस्नी कराराचे हे रगत पातकांचे बोक्सने मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस्त मनशे बसो ते वारवतले हे म्हज्या उडासाक करात भावड तो सो गुड परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा आमचे सडवणे बसो तू तुझ्या पुतान सोसलेल्या कष्टा मरणासो आनी आनंद बरीत पुनर्जीवनपणासो आमी सर्गा सडण्यासो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी तो परत येतलो म्हणून ताची वाट पळोवन आसा
देखो आमी उपकारी काळजान हे जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पित हांव. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगा जोडल्या तीस बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां तुज्या पवित्रत्म्यान बर आनी जेजू सुवें एक कूड आनी एक अत्मो जावंक आमगी निर्वी. तुका भेटयलेलें सस्नीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव बगेवन आमकां मरयेच्या तुज्या बगेवन धर्मदूतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या आनी समेस्त भक्तां सांगता तुवें विंसून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळूं. तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हणून आमी विश्वास धरता. बापा हे बले वरवीं आमकां तुजी इश्टागत मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसारार शांती आनी तारण फावो कर म्हणून मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या बगेन बापाच्या आनी पिठा भाऊ सल्डान आमच्या गोळी बापाच्या सांगता पवित्र सभेच्या सर्व गवळे आनी मनियारां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परज्यो सांगाती हे संवसारांत वाटसुरे तुज्या पवित्र सभेक भावार्थांत आनी प्रितीमोगांत तीर कर. तुज्या हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कनवळ्या बापा संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दय करून तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या भाव भयणींक आनी तुज्या इश्टागतींत ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सुमेस्तांक मैपासान तुज्या राजान घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून ससनाक दादोशी जातल्या म्हणून आमकां भरोसो आसा. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं ताचे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. ध्यास जेजू वरवीं ध्यास जेजू सांगता ध्यास जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकवटान सर्व द्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सर्वंदराची आचना मनान धरून ताणें सुशिकलेलें प्रार्थन देर्गेवन म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजे नांव पवित्र जावं तुजे राज समकाय तुजी खुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या भोगशिता तशें आमची पातकां भोगूस आनी आमकां दाळेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सरस्वरस्वर वायटांतली आमकां निवार दय करून हे जिवितान सवस काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सडुंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोशन अत्रेक तेलांत आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पदकांतले सुटे आनी सर आकांतांतली वाटय. सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पदकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्ताचे दिस्त घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी कोटान सांबाळ तुजी येता आनी रसोड चलयता हे ससनाच्या ससनाक सुमेची शांती सदां काल तुमच्या सुवें आसूं. माया म्हाका सोगूट जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी कुमगाराचें गीत आमी गाव्या. सोम्याक दिन वसू ह्या गीता बुकांतलें गीत नंबर K9 पेज नंबर 282. Thank you.
ख्रिस्ता जय जय ख्रिस्ता सोडवो ने चाकुवरा काळो पताशो निवार लेल्या जय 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 ख्रिस्ता ख्रिस्ता जय ख्रिस्ता जय जय ख्रिस्ता सोडवो ने चाकुवरा पतासो दीवालेल्या जय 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 कृष्ण मोरो जीवी दिला जय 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 कृष्ण जीवित आमचे नवे सर्वेस्पर आमच्या प्रितीच्या बापा पास्कोच्या गुटावरवी तुवें आमकां नवीं केलां ही नवी जीण मवाळ्यान राख सांबाळांनी वाडय आनी जेजू बराबर महिमेवंत पुनर्जीवनपणाच्या प्रकाशांत सत्सांचें सुख भोगूंक आमकां पावय ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं सर पुदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वसून या क्रिस्ताचे शांतीन हांव तुमकां धाडटां आलेलुया आलेलुया देवाचे वळखां आलेलुया आलेलुया हांगासर हजर आसल्या सर व्याजा तर्फेन दैवीक लोरेतिर मंदिरा तर्फेन तुमकां तशेंच तुमच्या कुटुंबदारांक एक बागी पास्कांचें फेस्त हांव मागतां Oh.
अधिक मोगाचे न्हू पास्कां फेस्त म्हणटा आसतना आमच्या काळजांत संतोश उल्लास उमाळो येता. स्वामी जेजू क्रिस्त पुनर्जीवन जालो आनी ताच्या पुनर्जीवनपणांत आमी भागीदार जावन आसा. पुनर्जीवनपणाचो संतोश तुमकां हर एकल्यांक हांव मागतां. पुनर्जीवनपणाच्या ह्या फेस्ताचे शुभाशय दैवी कोलरेत्र मंत्राच्या सर ह्या जाका तर्फेन हांव तुमकां आपटयता आसतना हांव तुमकां स्पश्ट करतां. हांगासर हर एका सनवारा जावन चिती रेतेर हर एका सनवारा जातच आसा. केवल आलेलुयाच्या सनवारा कसलीच मागण्या विधी नातली देखून त्या दिसा नातली आनी येवच्या सनवारातावन हर एका सनवारा हांगासर आप एका दिसाची रेतेर सकाळीं 9 वरांतावन दनपारां 1 वरां पर्यंत ती रेतेर आसतली. तुमी येया हेरांक येवंक उत्तेजन दिया आनी हांगासर जावची ती हप्त्याची रेतेर आतां मोटवी केल्या. आयतारा सांजेर 6 वरार आरंभ जाल्यार ब्रेस्तारा दिसा सकाळीं 8 वरां पर्यंत आसतली. आज ही सांजेर तावन हांगासर रेतेर आसतली देखून कोणी खंयच्या रितीचो दुबाव करचो न्ही ह्या विशयांत हर एका हप्त्यांत म्हणजे म्हयन्यांत 2 फावटी पयल्या हप्त्यांत आनी तिसऱ्या हप्त्यांत आसची कोंकणी रेतेर आसतलीच. आनी ह्या म्हयन्यांत एप्रील म्हयन्याच्या 25 तारखेर जावन आसची विशेश कन्नडा रेतेर आयतारा सांजेर आरंभ जाता आनी ब्रेस्तारा दीस सकाळीं अखेर जाता. येसू स्पर्श पंगडातावन ह्या रेतेरीन ती तुमी वांटेली जाव्या. तुमकां समेस्तांक पुनर्जिवन जेजूची भरपूर आशिर्वादां आमी मागतां. सर थरान बऱ्या भलायकेंत आनी आशिर्वादांनी संबंदीत पुनर्जिवन जेजू तुमकां सांबाळूं आनी चलोवन व्हरूंदी. आमीन. परतून तुमकां भागी फेस्त.